भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 22-27 उडी 10 अशें म्हणटा. साम 27 वर्स 10 उतार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. आज थंय मागोवंक जाय बाबुरबेन जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें तुज्या काळजा सारकें. कित्याक आदव्यांत आमी आसता आसतना आमची काळजां जेजूच्या काळजा सारकी जावं दी. म्हज्या मगाचे न्हू आपुरबायचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां हो सगळो डिसेंबराचो म्हयनो चलोवन वचचो उतार आमकां अशें म्हणटा की धैर्य दिवचे उतार, घटाय दिवचे उतार, बळ दिवचे उतार, आदार दिवचे उतार. ह्या वेळार अशें म्हणटा की म्हयन्याच्या पयले शुक्रार उतार म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यारी सर्वेस पोर म्हाका वैंगेन घेतलो. कोण म्हणटा? दाविदाचें कीर्तनां दाविदाची आपुरबायची उतार आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यारी सर्वेस पोर म्हाका वैंगेन घेतलो. तितलो खात्री दाविदाक आसता. त्या खातीर म्हणटा की पळय साम 27 वर्स 3 कीर्तनांत 27 वळी 3 बरें नाच बरो घेवन सगळो म्हयनो ह्या उतराचो उगडास आमी करूंक जाय. मात्र न्हय की हे उतार भोवा पुरबायन आमी उसरूंक जाय. सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा साम 27 वर्स 3 ए पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. या महिन्याच्या पयल्या सगळं डिसेंबर महिन्यात क्लेम करा तुम्ही. कित्याक व्हडले पावस तुमच्या विरुद्ध तंबू घाला रे. देव तुमच्या पक्षान आसतलो. सगळे म्हणी आमी एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज म्हजे विरुद्ध उठो. झूज म्हजे विरुद्ध उठो. झूज म्हजे विरुद्ध उठो. झूज म्हजे विरुद्ध उठो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो
भरवसो थीर रावतलो म्हजो भरवसो थीर रावतलो म्हजो भरवसो थीर रावतलो म्हजो भरवसो थीर रावतलो म्हजो भरवसो थीर रावतलो सर्वेस्परा लागीं वेगस मागता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता सर्वेस्परा लागीं हांव वेगस मागता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेच हांव अत्रेकता तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक सर्वेस्पराची सभाय आनी पळोवंक ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हालेलुया हालेलुया तुम्ही भोव आपुरब्यान उसारला कितें उसारला तुम्ही सर्वेस्पर एकच हांव मागता तेच संवत्र ऐकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव आशेवन आसा म्हज्या मगाच्यानो डिसेंबराच्या म्हयन्यांत आमी हेच अत्रेवंक जाय कित्याक म्हणल्यार दावीद रायची बापूराचें किर्तन अशें म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आमकां उतार म्हणटा की दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:8 म्हणटा की दाविदान हाती घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परांत ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले परतून म्हणटा पळया दाविदान हाती घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परांत ताका जैत दिले कोणे ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले परतून उतार म्हणटा की म्हज्या मगाच्यान भोव आपुरब्यान 2 सामुएल चॅप्टर 8:14 म्हणटा की दाविदान हाती घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परांत ताका जैत दिले कोणे ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले कोणे ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले परतून पुढे म्हणया आमी सर्वेस्परांत ताका जैत दिले दर म्हज्या मगाच्यान डिसेंबरांत तुमी हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर देव जैत दिना की कित्याक म्हणल्यार गोलियता मुखार दावीद उबे रावला वेळा दावीद ल्हान भुरगो जावन आसलो गोलियात येदो व्हडलो व्यक्ती जावन आसलो तेन्ना दावीद म्हणटा की हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान गोलियात तूं जावन हायटान व्हड आसाय लांब आसाय ऊस आसाय त्या खातीर आयसाया 45:2 हर एक दिसा उसारची उतार जावं आसा आज तुजो देव तुज्या मुखलान वेता आसतना केदोय व्हडलो दोंगर तो आसूं दी केदोय व्हडलो आसूं दी तो देव समतोल करतलो केदळा Psalm 91:1 परमोन्न देवाच्या आश्रयान ह्या डिसेंबरांत तुवें रावोंक जाय परमोन्न देवाच्या आश्रयान ताच्या सावळेन तूं वस्ती करते वयस जाल्यार तो तुजे कोटे तो तुजो आसरो तो तुजो आदार तो तुजो भरवसो तो तुजे सर्वस्व आसा हांगा दोनी कडेन म्हणटा पळया 2 सामुएल चॅप्टर 8:6 2 सामुएल चॅप्टर 8:14 दोनांत म्हणटा की दाविदान हाती घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परांत ताका जैत दिले कोणे ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिले सर्वेस्परांत ताका जैत दिला जाल्यार डिट्रोनॉमी 28:8 आमकां बऱ्यांत उडास आसा तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर देव आशीर्वादीत करतलो कोण आमकां आशीर्वादीत करतलो सर्वेस्पर देव आमकां आशीर्वादीत करतलो सर्वेस्पर देव आमकां आशीर्वादीत करता जाल्यार ताच्या सावळेंत ह्या म्हयन्यांत आमी रावोंक जाय ह्या म्हयन्यांत ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावंक जाय कित्याक आमकां देवाचें उतर आमकां म्हणटा की बापूरब्यान Psalm 27:7 Psalm 27:7 सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर कित्याक आवय बापाय म्हाका सांगते जाल्यार हर एक दीस सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो कोण आमकां वेंगेन घेतलो सर्वेस्पर आमकां वेंगेन घेतलो सर्वेस्पर आमकां वेंगेन घेता म्हज्या मगाच्यान ही उतरां आमच्या काळजांत आसाचे आमच्या मोतींत आसाचे आमच्या चालत्या जिवितांत आसाचे त्या खातीर दाविदाच्या किर्तनांत 27:1 सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणा सर्वेस्पर म्हजो उसवाड सर्वेस्पर म्हजो उसवाड आनी म्हजें तारण आनी म्हजें तारण सर्वेस्पर म्हजो उसवाड सर्वेस्पर म्हजो उसवाड आनी म्हजें तारण आनी म्हजें तारण आनी म्हजें तारण आनी म्हजें तारण देव आमचो उसवाड आनी आमचो तारण जाला ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी ताच्या सावळेन जियेता जाल्यार ताच्या सावळेन वस्ती करता जाल्यार सगळ्या वायटाक जावं फुडें हर एक दिसा म्हज्या मोगाच्यान कुतांतराची सकत नकारात्म्याची पदवी आमचे जैत वर्ते आसा
जाल्यार देव आमकां राखता इकडे आमचे दोळे धांपया बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या अपरमीत मोगान तुवें आमकां भरलाय दैवी सक्तेन तूं आमकां भर नासाय आमची अस्कत काय पळय नासतना तुजे दैवीक कागद हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचेर आमचे तूं वतोन आसाय बापा बापा सांडलारी कोणें तूं आमकां सांडिनाय बापा आमकां वेंगेन घेवन आमकां पोटलोन धर आमकां हातांत हर एक दिसा आदार दिवचो देव तूं जावन आसाय बापा बापा तुज्या भायर कोण आसा आमकां बापा उसवाड तुवें आमकां पळोवंक दिलाय सगळो दीस तूं आमकां राखताय जाल्यार तुज आमचो आदार तुज आमचो आसरो तुज आमचो भरवसो बापा तूं आमकां चलोन व्हर राखून व्हर सांबाळ व्हर म्हणून ह्या वेळार तुका परत मागता आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या वेळार प्रत्येक जाणां थोडी बासोणी आमी हांगा नियाळ करता आसतना अपुर्बायची 1 2 तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 3 4 5 6 7 बासोणी ह्या सकाळच्या वेळार एक कडेन नियाळ करता फर्स्ट बासोणी जावं सा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 द्वितीय नियमान 22 वर 28 वळी 8 ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा मात्र न्ही की ह्या डिसेंबरच्या म्हयन्यांत तुवें क्लेम करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार तुज्या कोठाराचेर म्हळ्यार तुज्या सगळ्या कारबाराचेर तुज्या घराचेर तुज्या धंद्याचेर तुज्या बिजनेसाचेर तुवें हाता घालच्या कामाचेर ह्या म्हयन्यांत डिसेंबर म्हयन्यांत जावं फर कोणाच्या घरा वॉल आसा जावं फर कोणाचे काजार आसा रोस आसा परतापण आसा जावं फर हर एकाचे देवाचो आशिर्वाद जायचे न्ही की पुरो मांडून हाडून जावं का न्ही त्या दीस देव नाका म्हणला जायना ते त्या दीस पयलो तुका देव जायचे म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका उडास आसा कोणीय म्हाका मेळ्यांत एक टेस्टमनी अशें सांगली की ब्रदर आमी एक 400 लोकांचे जेवण म्हण चिंतले बट सगळे हर एक दीस मागणे म्हजो पूत पारगांवांत आसा ते काजार आनी सदांच मागणे आयकता आमी देवाचें उतर वाचता देवाच्या उतराचेर चड आमी ध्यान दिवन आसा आनी सकाळी रेस्परावेच्या पयले म्हजो पूत म्हणल्यार मम्मे फाल्यां आमी अर्देवर मागणे करया हर एक सण मागणे करता आमी चिंतले रोस जाला आनी पूत आमचो पुरो आसणे आसा म्हणून म्हजो पूत रातींतून सांगून न्हिदला सकाळी उठोन मागणे करया सकाळी उठल्या आमी सैर्य सगळे मेळोन आमी देवाचें साम 121 साम 130 साम 23 साम 91 सगळे आमी साम्स अर्धे घंटो वाचल्या मागणे केल्या आनी आमी चिंतले 400 लोक म्हणून हांगा पळयता आसतना सुमार 700 लागीं लोक आसा कितें करचें कळोंक ना एक वर्ड ऑफ गॉड म्हाका केदार वर्ड आसा खंयचे डिट्रोनॉमी 28:8 तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस पर आपलो आशिर्वाद घालतलो सर्वेस पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुजेर आशिर्वाद घालतलो सडनली पळयता आसतना म्हजो पूत स्टेजीर जावन पळयता आसतना लोक लांबायर आसा आनी म्हज्या दोळ्यांत दुकां भरोंक जालें म्हाका भिरांत सुरू जाली म्हजो पूत आपूण म्हणालो मम्मे कांय भिया नाका डिट्रोनॉमी 28 वर्स 8 देवान सांगला न्ही की आशिर्वादीत करता म्हणून सगळ्या जेवणाचेर सगळ्या खाणाचेर सगळ्या मांडावळीचेर आमी सकाळी मागला तो सर्गेचो बाप आशिर्वादीत करतलोच आमचो देव विश्वासी आमचो देव मल्टिप्लाय करतलो आमचो देव लजेक पडोवंक दिना त्या खातीर आमी लजेक पडचे ना एक धैर्यान म्हणल्यार बरी कमांडींग वर्ड्स म्हजो पूत म्हणालो म्हजी दोळ्यां तुका माया जावन गेली आमकां कांय कळीत ना ब्रदर कशें जेवण जालां कशें उठोन गेला कशें मेळ्ळां फंक्शन एकदम बारीक बरें जालां आमी कॅट्रस इतलेंच म्हणलें की देव आसा आनी देव सांबाळटा तुमी तुमचें काम करा आनी आमकां कळीत नातल्या बरी सगळो जेवण दादूश जावन रुचीक जेवण संतोशान पाटी गेला म्हज्या मोगाचें हर एक देवाचो आदार खंय सोदताय तुज्या बिजनेसांत तुज्या वैवटांत तुज्या कामांत थंय तुज्या फंक्शनां तुज्या संतोषकाय तुज्या दुकान तुज्या इराऱ्यान हर एक सांग हांवें हाता घालच्या कामाचे सोम्या तुवेंच म्हाका आदार दिचे सकाळी उठोन देवाचो आदार मागताय सगळो डिसेंबर म्हयनो देव चलोवन व्हरतलो आनी राखून व्हरतलो तशेंच म्हज्या मोगाचेर दुसरी बसवणी जावन आसा प्रवर्ब चॅप्टर मांडण्याच्या पुस्तकांत 16 वळी 3 प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस अधीन कर आणि तुझी येवजण्यो
सुफळ जातल्यो तुझे येवजण्यो सफळ जातल्यो तुझे येवजण्यो सफळ जातल्यो तुझ्या पटला म्हणा तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझी येवजण्यो सुफळ जातल्यो आणि तुझे योजने सफळ जातल्यो जेन्ना तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन करताय देवाक नाका देव थंय तुका अनेक वाट दाखयता तुझी येवजण्यो सफळ जायचे जाल्यार तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन करीचे जायते पटी आम्ही काम करता कितें जाला रे देवाच्या हातान दिना सोम्या म्हाका एक युकेची विजा जायची सोम्या हे काम तुझ्या अधीन करता तुका जाय जाल्यार मात्र म्हाका युके धाड देवा तो युके धाडू नाका जाल्ले वयसला तो अमेरिकेची विजा सोदून दितालो तुका कित्याक तुझे काम सर्वेस अधीन पयले कर तेन्ना तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार रे आमची येवजण्यो सफळ जावना म्हणून आमी रडते आसता म्हजी येवजण सफळ जावना म्हजी येवजण सफळ जावना म्हजी येवजण सफळ जावना देव म्हणटा तुजी येवजण सफळ जायना जाल्यार पयलेच तुवें तुजें काम हाती घेवच्या पयले म्हजेडे विचारूंक जाय आसलें म्हजेले सलाह घेवंक जाय आसलें म्हज्या हातान दिवंक जाय आसलें तेन्ना तुजी येवजण्यो हांव सफळ करता आसलो तशेंच तिसरी बासोणी ही जावन आसा साम 128 वर्स 2 तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुकाच खावंक मेळटले सुख संतोष तुका भोगूंक पावतलोय हालेलुया हालेलुया तिसरी बासोणी उसारया तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुकाच खावंक मेळटले तुकाच खावंक मेळटले सुख संतोष सुख संतोष तू भोगूंक पावतलोय तू भोगूंक पावतले आले कामाचे पैशाचे सुख संतोष नाही म्हज्या मगचनू भितरल्यान सुख भितरल्यान समाधान भितरल्यान संतोष काय भोगाचे भितरल्यान समाधान आसा वयसला सगळे सारखे जावन वता नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार रे आमी भितरल्यान समाधान कितलेय आसूं दी आमी निराश जावन आसता समाधान ना त्या सुवातेर त्या खातीर म्हणटा की सुख आनी संतोष तूं भोगूंक पावतले कित्याक म्हळ्यार तुजे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले खाली कमयल्ले पयशे मात्र न्ही आज जितले मागताय ते सगळे बेसांवां रात पर्यंत तूं अनुभव करूंक पावतलोय त्या खातीर म्हणटा की भाव तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलो जितले तोंड उक्ते करून हर एका दिसा देवाक उलो मारताय अवघडात अनाहुतात इरार येता बेजार येता अस्कत येता सगळो डिसेंबराचो म्हयनो तुजो देव तुका राखो आनी सांबाळून व्हरतलो चवथी बसोणी जावन आसा जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 आमी आयकला जायते पटी बसोणी इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपले त्याच प्रदेशान 100 वांटान इसाकान लोवले कित्याक ताचेर हर एक दिसा देवाचो आशीर्वाद असतो कोणाचो आशीर्वाद देवाचो आशीर्वाद कोणाचो देवाचो इसाकाच्या धंद्याचेर बिझनेसाचेर कामाचेर वैवटाचेर देवाचो आशीर्वाद असतो वळी 13 म्हणटा की ताचे धन आनी दिरवे दिसान दीस सडत आयले आनी तो ग्रेस्त जालो बघाचे न्हू ग्रेस काय आत्मीक ग्रेस काय देवातान आसची आणि तसेच शारीरिक ग्रेस काय दिसपडते कृत्य जायचे सगळी ग्रेस देवा ते आसा तर आमी म्हज्या मोगाची कोणाक घट धरीचे कित्या दिवच्या सोम्याक आधार दिवच्या सोम्यात आमी बळवंत असली वयस जाल्यार कोणच आमचे विरुद्ध रावंक शकना आमकां सोलवंक शकना आमकां आज आडपाय दिवंक शकना त्या खातीर कित्याक म्हणटा की ती बोवा पुरबे ताचे धन आनी दिरवे दिसान दीस सडत आनी सडत आयले आनी तो भोग्रेस्त जालो ग्रेस काय देवा तावन येता तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू पांचवी बसोणी आमकां अशें म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकान 20:20 जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 19, 20, 21, 22 वेळ आसता वाचा परतून उसारता जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 19, 20, 21, 22 इसाकान फालक्यान एक बांय खणली थंय ताका झरीचे उदक मेळ्ळे आनी दुसऱ्यांनी येवन ती हडप करूंक चिंतले जाल्यार इसाकाच्या कामाच्यानी खंय बांय खणली थंय झरीचे उदक येवंक सुरू जालें म्हज्या मोगाचे न्हू हे आमच्या जिवितांत जायते पटी आसा आमी म्हणटात आमकां कोणें कितें केलां हांवें आमचें नांव पाड केलां कामांत काडूंक ट्राय केलां आमकां फसोवंक ट्राय केलें जावं इसाकाच्या जिवितांत तशेंच जालें जाल्यार कांयच करूंक जावना इसाकान खंय खंय बांय खणली थंय थंय झरीचें उदक आयलें जावं पुरो एकलो तुका बिजनेस लॉस करूंक पुरो आनी तूं बिजनेस उक्ते करता आसतना
ताजी डबल प्रॉफिट त्या सुवातेतून सुट्टले त्या खातीर सोलवणी हाडिल्ली इम्पॉर्टंट न्ही सोलवणीतून भायर करतलो तुजो देव इम्पॉर्टंट जावन आसा आज कोणी आड पांय दिल्लो इम्पॉर्टंट न्ही थंय जावन न्हिसून सगळे पडन अशें तूं घट्ट धन परतून उबे रावयल्लो तुजो देव बलिश्ट आनी पदवेदार जावन आसा तशेंच म्हज्या मोगाच्यो अनेक बसोनी आमी आयकुया सेकंड कोरिंथियन चॅप्टर 9 वर्स 10 बरोवन घेया एक्सप्लेन करचो ना 2 कोरिंथियन चॅप्टर 9 वर्स 10 निमाणी बसोवणी जावन आसा तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 इतली भोव अपुर्बायेन ह्या दिशामध्ये वाचया आनी हे सगळे बसोवणीचो नियाळ करया देव आमकां आदार दितलो देव आमकां राखून व्हरतलो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो आमी हाताळच्या सगळ्या कामाचेर आशिर्वादीत कर आमच्या मोतीक तो समाधान दितलो मात्र न्ही सगळ्या कवचणीतून भिरांतेतून देव सुटका आनी सडवण लाभयतलो आमेन एकडे आमचे दोळे धांपया आमच्या मोगाच्यो आमचो हात आमी उक्त्या दवरया जाता जाल्यार सकाळीच्या वेळा आज मागया प्रत्येक तरां सुम्या आपोड जेजू म्हाका कित्याक तुज्या अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तेलाय सुम्या गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी म्हजी पिडा शिडा आज तूं निवार म्हणून त्या जेजू लागीं मागया आज एकडे दोळे धांपून मागता आसतना जांफ्रो हो म्हयनो तो कठीण जाता जांफ्रो ह्या म्हयन्यात जायते रीण आसा जांफ्रो ह्या म्हयन्यात खंयचे बरें काम तूं हाताक घालता आसाय जांफ्रो ह्या कार्य वेळार तुका जायते भिरांत आसा जांफ्रो तूं टेन्शन आसाय जांफ्रो आज जेजूच्या अमोलीक रक्तान तो तुका तो नितळ करतलो सगळ्या बंदडा बनगणितावन काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतावन तो तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो तुवें हाताक घाल्ली कामां देव आशीर्वाद करता म्हणून सत मान आयच्या दिसा तूं सत मानशी देवाची महिमा ताच्या उतराचेर सत मानशी देवाची महिमा ताच्या उतराचेर आज सत मानशी देवाची महिमा तूं पळयतलो या पळयताली तूं पळयतलो ना पळयताली ती एक घडी आमची जिवीत आमचे सगळे मांडावळ सुमेच्या समर्पित कर म्हणया आमी सण एकली अमोलिक त्या रक्तान परतो म्हणे आपोड जेजू म्हाका आपोड अमोलिक गुण कर जेजू गुण कर सगळी पीडा शिडा मोची तू निवार गुण कर जेजू सगळे पीडा शिडा मोची तू निवार जेजू जेजू मोगाळा जेजू दयाळा या सकाळीच्या वेळा तुझे नाव उसारत असताना सगळो दीस महिन्याचो पहिलो शुक्रा एक आशीर्वाद असो एक बेसाव असो एक कृपेचो जावं दी बापा तुझ्या सावळेत वस्ती करूं तुझो आधार सोदूंक आज मागता असताना आयसीयूत असली वेंटिलेटरांत असली मरणाची तणेर असली लास्ट स्टेजर असली पिडेन वळवळटाली समस्या सांबाळली हर एकल्याचे तुझी दया देखय बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान नितळ कर आज कोणाचे खंयचे कार्य आसा जांफ्रो खंयची हातां घेवची कामां आसा ताची विसा येवचेर आसा ह्या कामाच्या सोदनेर आसा खंयचे कश्टांत आसा जाल्यार ताका निवार आदार दी बळ दी सगळ्या वायटांत ताका निवार जेजू निवार जेजू निवार जेजू निवार जेजू निवार जेजू निवार दैवी सत्य ताका बोल दैवी सत्य ताका बोल दैवी सत्य ताका बोल हालेलुया हालेलुया praise Jesus glory hallelujah praise Jesus we worship you Lord hallelujah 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 praise Jesus we glory महिमा तुका वागणी तुका स्तुती हालेलुया उदीस तुवे सोलोमोसो जावन आसा इसुम्या हालेलुया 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 हालेलुया
आयचो दीस देव आमकां चलोवन व्हरतालो. हो म्हयन्याचो पयलो शुक्र आज वेळ मेळ्ळा. जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या घर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके म्हणून सगळो तेर्स आपोरब्यान आमी करया. तशेंच हांगाचे दोन टेस्टिमोनी आमी आयकुया. लॉर्ड पुणे तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव चिकनगुन्या जावन 2 म्हयने वळवळटली. हांव कितले गुळी केल्यारी म्हाका गूण जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर 6 आनी जनवायच्या पुस्तकांत अध्याय 16 अविस्वर 12. हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोवन नासली. देवाच्या दयेन आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका पांयांनी म्हज्या चलोवंक जायनातलें. कितें करचें म्हणून म्हाका कळोवनातलें. कितले वखद केल्यारी म्हाका तें गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोवन नासली. देवाच्या दयेन आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. साम 91. जण एकले देवच आमचो आसरो म्हणून ते आसरो सोदून घेवन सगळे आमी साम 91 उसारया. हांगाचे दोन टेस्टिमोनी आमी आयकुया. साम 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्परां म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो. ताच्या पाकट्या पोंदां तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उक्तल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक, दोनपरचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोसो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000. तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांनी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तरण शिवाक आनी नागाक मस दितलोय. तुजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दोदोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. प्रेज द लॉर्ड. मिस रॉड्रिगस म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पोदोरनीक हार्टांत ब्लॉक जाल्ले आनी ताचे हार्टाचे नर्व्स ब्लॉक जाल्ले. तेन्ना आमकां कितें करचें म्हणून कळोवनातलें. तो 4 दीस हॉस्पिटलांत अनकॉन्शियस आसलो. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर 6 व्हडा भावार्थान आमी उसार नासल्या. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोवन आसल्या. देवाच्या दयेन आतां म्हज्या पोदोरनीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. दिव्या सिल्वन म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांव एका भुरग्याच्या देण्या खातीर मस्त तेंपां तावन राखून आसली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार व्हडा भावार्थान हांव सदांच उसार नासली. देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन आतां म्हाका 2 म्हयने आनी हांव आतां गुरवार. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. म्हज्या मगाचें आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. एनॉस केल्ल्या प्रमाणेच सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत विशेष मांडावळ म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राचे अर्घ्या वाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सगळं विशेष डिकान आनी यासाक आनी त्या स्वताच्या ह्या व्हडा संख्या म्हज्या मगाचें एनॉस केल्ल्या प्रमाणे साहेब सल्वोदर फिर्गस बेल्ट तांगडी म्हज्या मगाचें आज फाल्यां आनी परवा हे 3 दिसाचे विशेष एक रिट्रीट जावन आसा. हांव आनी एंटायर टीम फादर पिटर त्या सुवातेर आमी आसा. सांजे 4 तावन राती 8 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी मिसाचें बलिदान शिकोवन आनी पवित्र सक्रामंताची विशेष आराधन तुमकां जण एकल्यांच्या गरजा खातीर आमी मागताले. हे व्हडा संख्या आनी सुमेची दैवी अनुभव करता आसतना सगळीं भुरगीं तरणाटी हे व्हडा संख्येन येवन सुमेची दैवी सगत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बायल्या गांवाची वर्क विजा फॅमिली विजा ट्रान्सफर जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासली. देवाच्या दयेन आतां म्हजी वर्क विजा फॅमिली विजाक ट्रान्सफर जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान एग्जामांत बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आतां देवाच्या दयेन तो बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कुंदापूर तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो जावय मस्त वर्सां तावन भायल्या गांवाक वचून ट्राय करनासलो. कितलें ट्राय केल्यारय ताका वचोंक जायनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नासल्या. देवाच्या दयेन आतां म्हज्या जावयाक विजा फावो जाल्या आनी तो कॅनडा वचून पावला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. स्मिता अनिल म्हणली बहीण कोडयाळ तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेसो कुमगार बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान वसार नासली. देवाच्या दयेन आतां म्हज्या दुवेसो कुमगार खंयचेंच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू.